निदर्शनार येयल्या आनी अशें आयकलां तुमी कंप्लेन फायल केल्या म्हणून कितें एक्झॅक्टली कंप्लेन? जाल्लें कितें फाटीं थोड्या दिसां आदीं एक सुनील देसाय म्हणटा ताणें कंप्लेन फायल केल्ली की ताजे कडच्यान कितें ब्रायब घेतलेली म्हणून. ब्रायब घेवपी आशिल्ले भगवंत नायक आनी त्या वेळार तांची बायल सरपंच आशिल्ली आनी जगन्नाथ कृष्णकांत चोडणकर म्हणून. सो तें जालें, ते कंप्लेनीचे ती चालूच आसा इन्वेस्टिगेशन, पुलीस इज गोईंग ऑन. पण आतां इफ यू आमच्या एक वेळ तुमी साल्वादोर दो मुंदो येत जाल्यार पळयशात जाल्यार सगळ्या कडेन इतले कॉन्क्रीट जंगल जाला, हॅप हॅझर्डली कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. वेदर विलेज वील बी एबल टू सपोर्ट दॅट डिवेलपमेंट हे पळयनासतना लायसन्सीस दिल्लेले आसा. आनी फाटीं थोड्या दिसां आदीं एक व्हिडिओ आनी फोटो व्हायरल जालो वेरीन वी केम टू नो दॅट मिस्टर भगवंत नायक, husband of ex-deputy सरपंच बिंदिया नायक is seen accepting bribe and there is a recording also. म्हणजे वेर इज सेईंग की तुमी पंचायतीचे पयशे मागीर दिया, पयलीं आपले पयशे दिया असो. सो तो व्हिडिओ आमकां जेन्ना मेळ्ळो आमी एक कंप्लेन फायल केली की हाजेर इन्वेस्टिगेशन करचें, कित्याक नोबडी कॅन बी अलावड टू सेल अ विलेज फॉर देआर वेस्टेड इंट्रस्ट. सो तीच कंप्लेनी खातीर आयज आमकां पुलिसान कितें क्वेश्चनिंगाक आपयलें म्हणून आमी आयिल्ली. सो ही पयलींची कंप्लेन आसा? पयलीं आमी फ्रेश फायल केल्या आतां परत की अशें जर चल्लां जाल्यार तेजे दखल घेवची आनी कितें तो प्रॉपरली हे घेवपाचो, कित्याक वी कॅनॉट अलाव अ विलेज टू बी डिस्ट्रॉयड. फ्रेश दॅट्स इट. कंप्लेन कितें म्हणून फायल केला? टू फॉलो अप द अर्लियर वन कितें? वी हॅव रिफर्ड टू द अर्लियर कंप्लेन प्लस वी हॅव ब्रॉट टू द नोटीस की अजुनूय तेंच चालू आसा म्हणून आनी खंय ना खंय हें थांबपाक जाय म्हणून. सो तुमकां आयज कित्याक येयल्या तुमी? ताका पुलिसान ते कंप्लेनी खातीर कितें तरी इंटरोगेशनाक आपयल्या म्हणून आमी आयले. सगळ्यांक तुमकां आपयल्या? हय, कित्याक आमी चौगांनी कंप्लेन फायल केल्या न्ही. वॉट इज युअर से ऑन दीस कंप्लेन? पळय, जशें रिनान सांगलें की फाटल्या फावट एक ब्रायब केसी सगळे सोशल मिडियाचेर ते सगळे व्हायरल जाताले, तेज्या वरसून आमकां कळ्ळें की हांच्यांनी ते ब्रायब घेतल्या म्हणून. आनी दुर्दैवाची गोश्ट अशी की ते म्हाज्याच वॉर्डार जाल्ली ही केस, म्हणून आमी मागीर ती बायट दिली आनी आमी सगळे हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून आमी सांगलेलें. आतां जशें रिनान सांगलां तशें इन्वेस्टिगेशन ऑन आसा, बट हाजो सोक्ष मोक्ष कितें तरी लागूंक जाय, कित्याक दोगूय जे मनीस आसा आनी जे करंट पंचायतूय आसा दे आर कन्स्ट्रक्शन चालूच आसा म्हज्या वॉर्डार येयल्या. आनी आख्खे म्हणजे पळयना आमच्या विलेजीक तेजी सस्टेनेबल कॅपेसिटी कितें आसा ती पळयनासतना सगळी अंदाधुंदी हे सगळी लायसनां दितात आनी हे करता आनी हो कारबार तेंचो चालूच आसा जो देवण घेवणाचो. म्हणून आज आमी परत एक फ्रेश कंप्लेंट दिल्ली आनी तेज्या खातीर आमकां आपयल्लें हांगासर की आमचें कितें से आसा तो उलोवपाक म्हणून आमी हांगासर आयिल्ले आनी हेजेर कारवाय जावची पडटली म्हणून आमी हांगासर आयले. सरपंच कोण आसा सध्या? आतां सरपंच आसा नम्रता चोडणकर म्हणून रिसंटली जाल्या ती, म्हणून शी इज फ्रॉम द सेम ग्रूप. तांचो 5 जाणांचो एक ग्रूप आसा आनी आमी 4 जाणां. बट यू ऑल हॅव नॉट ब्रॉट इट टू हर नोटीस बाबा तुमी तांकां सांगूंक ना बाबा अशें अशें सस्टेनेबिलिटी इतली कॅरींग कॅपेसिटी सदांच सांगला न्हू, आमी रिटर्न दिल्ले आसा. म्हज्या जेन्ना वॉर्डार कितें येता पळय तेन्ना 500 पेजीचो रेफरन्स घेवन आमच्या विलेजरांक घेवन सुद्दां आतां लेटस्ट आमच्या थंयसर एक 400 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसलो, तो सुद्दां आमी मिटिंगेन तांकां घातलो आनी आमी तो रिजेक्ट करून घेतला. सो आमच्या विलेजीची काळजी आमी घेता, पूण सगळ्यांनी घेवपाक जाय ती, बाकीच्यांनी मेंबरांनी घेवपाक जाय. पूण हे अशें जर पयशांचे कारोबार चल्ले जाल्यार खंयच बंद जावपाचें ना. सो सस्टेनेबल कॅरींग कॅपेसिटीचो इशू म्हणून तुमी पुलीस स्टेशन आयल्या? कॅरींग कॅपेसिटी इज वन एक्सपेक्ट, ओके, पूण हे जे पयशे घेवप दिवप आसा पळय हे बंद जावपाक जाय खंय आनी हेंचेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक फाटल्या फावटी जे व्हिडिओ व्हायरल जाल्या तेजेर आजून सारकी एक्शन जावंक ना. सो म्हणून आमी काल फ्रेश हांगासर एप्लिकेशन घातलें आसा, आमी कंप्लेंट दिल्ली आसा की हेजेर बेगोबेग हे जे चालूच आसा तेजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. जायना जाल्यार कशें जातलें मागीर? चौगूय जाणां ऑपोजिशन मेंबर? ऑपोजिशन पळय, ऑपोजिशन हें तशें नासता. आमी आसा ऑपोजिशनान, पूण अशें न्हू की तेंचे कितें मिस्टेकी काडूंक ना. जे घडटा तेच आमी तुमच्या फुड्यान हाडून दवरता न्हू, चुकता ते दाखोवपाकूच जाय न्हू. पूण ह्यो गोश्टी ज्यो जाता पळय पयशे घेवप दिवप हे सगळे आतां व्हायरल जाल्ले आसा आख्खे पर्वरीन. तुमकांय खबर, तुवेंनूय म्हाजी एकदां बायट घेतलेली पयलीं. पुलिसांनी बाय इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट केलें? इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी हें आनीकूय हेंचें चालूच आसा. म्हणून आमी काल एक बरी परत कंप्लेंट केल्ली आसा चौगांनी मेळून आनी त्या खातीर आमकां आयज आपयल्ली आमचो से घेवपाक.